नमस्कार, हांव सुकोरिना तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरांपत्रांक येवकार दिता। दुडू दिवन सरकारी नोकऱ्यो घेवपाच्या घोटाळ्याची पाळामुळां आख्ख्या गोंयांत शिपडत आसा। सद्याक निकतीच ह्या घोटाळ्यांत सांपडल्यात त्या मुखेल्यांनी मोदीं तेग जण मुखेली आसात। तातूंतल्यो 2 जाण उस्तोऱ्यो मडगांवच्या नोकरेच्या घोटाळ्यांत घुस्पलेल्यो आसात। ह्या घोटाळ्यांतली तिसरी मुखेल अस्तोरी वास्कोची आनी तिच्या सांगाताक तिचो पुतूय हातूंत बेदी आसा म्हणटात। पूण वास्कोचे मुखेल नागोवपी अस्तोरी आड आनिकूय 15 असल्यो दुडू दिवन सरकारी नोकऱ्यो दिवपाच्यो केशी आसात म्हूण खबर मेळ्ळ्या। म्हागे भावाक जॉब लायता म्हणून 2 बायलांनी पयशे घेतले 2020 पूण आतां 4 वर्सां जालीं, आयज करता फाल्यां करता अशें म्हणून अजून आमचे पयशे पडटय दिना आनी जॉबूय ना। आतां म्हाजो एक वेल विशर आसा, वेल विशरान सांगलें मातशें डेप्युटी सुप्रिटेंडंटाक घेवन मेळया आनी पळोवया कशें आसा। तेंच्यांनी रोखडेंच एक्शन घेतलें आनी डेप्युटी सुप्रिटेंडंट मिस्टर सिद्धांत शिरोडकर एंड PI मिस्टर तुलसीदास नायक हांच्यांनी रोखडें एक्शन घेवन आमकां न्याय दितले अशें म्हणून सांगलां। आतां पळोवया फाल्यां कितें। पूण केस रजिस्टर केली? आतां चालू आसा प्रोसेस, करतात ते। कितले घेतले पयशे टोटल? 16 lakhs 12,500. In the second case, Uma Patil and her son Shivam Patil has been accused in a second case by a woman from Bana of cheating her of 1.7 lakh rupees with the promise of a government job. Uma Patil and her son Shivam Patil have been remanded to today's police custody. Vasco police had arrested one Uma Patil and her son Shivam Patil, residents of Bana, Vasco, for duping one Rashmi Chopdekar of Chimbale of 6 lakh rupees on the pretext of giving job of police constable, but failed to either give the job or return the money. Another case has been filed against Uma Patil of Vasco for defrauding a Bana woman of 1.7 lakh rupees. दुडू दिवन सरकारी नोकऱ्यो मेळोवपाचो विशय ह्या दिसांनी सिजत आसा। खुबश्या लोकांक अशे दुडू दिल्यात देखून सरकारी नोकऱ्यो मेळ्ळ्या जायत अशें जायत्या जाणांचें मत आसा। 2021 वर्सा पर्यंत ह्या घोटाळ्यांत हात आसलोली दिपाश्री सावंत आड आरोप बरयलोले, पूण तिका तेन्ना पर्यंत कित्याक सांपडावंक ना हो प्रश्न साबार जाणांक विचारूंक लागल्यात। The Queenpin Dipashri Sawant induced Rajaram Desai to pay 95,000 rupees. The money was taken on the pretext of providing a job in WRD. He was given a fake appointment order. Thereafter, Rajaram Desai filed a complaint at the Valpoi police station. Dipashri Sawant arrested by Valpoi police in 2021. But for 3 years now the case is still awaiting trial. On 12th March 2021, Rajaram Desai from Desai Wada at Voisattari had filed complaint against Dipashri. The accused induced him to pay 95,000 rupees for a pump operator's job in Water Resources Department, WRD. Dipashri used a counterfeited seal impression of WRD and forged signature for purportedly to be issued by Chief Executive Officer, WRD, Altoporvorim. The fake appointment letter was used medical examination at Asilo Hospital, Mapusa, thereby the accused person cheated the complainant. Police sources said Dipashri was arrested in under sections 465, 468, 471, 472, 473 and 420 of IPC. Dipashri is presently in police custody as she has been arrested by the Ponda police for cheating to individuals from Usgav and Sanvodem to the tune of 15 lakh rupees and 10 lakh rupees respectively. 2011 वर्सा बाली जालोल्या जोगड्यांक जाचो हात आसलो म्हणटात त्या बारकात अलीक सेंट्रल ब्युरो ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन सांपडायलो। फाटलीं 8 वर्सां तो पडून भोंवतालो। The Central Bureau of Investigations has arrested Barkat Ali, who was allegedly involved in the Bali riots, Goa case which occurred in 2011.
He had been absconding for the last 8 years. Ali was allegedly hiding in Riyadh, Saudi Arabia, and had a red corner notice issued against him. After his arrest, Ali has been taken into judicial custody. He was deported by Saudi Arabia to India and handed over to the CBI. 2 tribal youth were burnt to death in the riots. Ali was produced before a district court in South Goa. The Goa government had transferred cases pertaining to the riots in Bali to the CBI. The 2011 Bali riots followed an agitation led by the United Tribal Association Alliance, UTA, which turned violent. The Bali protest, organized by UTA and supported by the opposition party at the time, was led by figures such as UTA President Prakash Shankar Velip, Govind Gowde, Ramesh Tavadkar, Meng Gaokar, among others. Key demands included political reservation for TR1BILS in the Legislative Assembly, notification of scheduled areas, formation of a tribal advisory council, and addressing backlog vacancies. फोंड्या फर्मागुडी आसलेल्या IIT गोवा हातून बॉम्ब आसा म्हूण सांगतोच ब्रेस्तारा दीस थंयच्या 600 शिकप्यांक भिरांतीन थंयची भायर काडली. पॅरोक्सायड आसलेल्या वस्तू त्या जाग्यार फुंटली अशें सांगून जो ईमेल आयलोलो तो फोट तारलो. इन्व्हेस्टिगेशन जाला, बॉम्ब स्क्वॉड येयल्ली, सध्या तरी तेंच्यांनी सांगलां कांय ना. सगळीकडे सर्च केले सर. हय, मेन बिल्डींग सगळी केल्या तेंच्यांनी. सो एज पर दॅट तांकां सुद्दां इन्स्ट्रक्शन दिला, भुरग्यांक कितें सस्पिशियस कितें दिसता जाल्यार रोखडेच पुलिसांक कॉल करात टू तेंच्या ऑफिशियलांक. आणि आता एग्जाम आसली सर, ती एग्जाम जातली कंडक्ट? खबर ना. हो कॉल जे आयले सर व्हेरीफाय जाला तुमी केला ते करता, पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन चालू. गोंयांत आसलेल्या मुंबयच्या उंचल्या कोर्टाच्या कामदारांची सेवेच्या कायद्यांक उंचल्या कोर्टाच्या मुखेल नितीदारान मान्यताय दिवन गोंयच्या सरकाराक दिलोले, पूण कोर्टान सरकाराक दिलोल्या त्या मुळाव्या कायद्याक गोंयच्या मुखेल सेक्रेटारान चडूच बदल केला देखून सुप्रीम कोर्टान ताचेर बंदी मारली. गोंयच्या आदल्या सरकाराक साल्वार करूंक मुंबयच्या उंचल्या कोर्टाच्या गोवा बेंचाच्या कामदारांक नोकरेक नेमपाची आनी सेवेच्या कायद्यान मुखेल सेक्रेटारान बदल करपाचो यत्न केलो. ताका लागून सुप्रीम कोर्ट चडूच बेजार जालो. The SC pulls up Goa's Chief Secretary for defending the state government's decision to alter recruitment and service rules for court employees at the Goa bench of the Bombay High Court without proper authority. The SC highlighted that the Chief Justice of the Bombay High Court was not consulted before the new rules were published, despite it being a constitutional requirement under Article 229. Further, the rules notified by the Goa government were under a statement falsely claiming they were issued by the Chief Justice. Solicitor General Tushar Mehta, representing the Goa government, requested additional time to address and rectify the issue but did not defend the actions taken by the state government. The SC has ordered the Goa Chief Secretary to appear virtually on 22nd November to explain his conduct. चड करून उतमराच्या म्हयन्यान सांगे, केपें आनी कुडचोरे वाठारांनी शेतां खातीर म्हत्वाचें आसलोलें सेलावली धोरण नितळ करून ताच्यो जतनाय घेवंक जाय आसली. तो वावर आजुनूय करूंक ना. शेतकाऱ्यांच्या सांगण्या प्रमाणे उदकाच्या रिसोर्सन खात्यान नितळसाण करूंक टेंडर काडूंक ना. हाका लागून हो वावर सुरू केलो जाल्यार लेगीत कामाचे दरचो दुबाव उप्रासता. सेलावलीचें धोरण जाता तितले बेगीन आनी सरकाराक नितळ करूंक तांणी मागणी केल्या. ज्या जाग्यार उबो आसा तो जावन आसा साळावली धरणाचो कॅनल, आनी होच कॅनल कितलेशे शेतकार जे आसात केपें जावं या सांगे जावं ह्या भागाक हे उदक पावयता आनी शेतकारांची जी गरज आसा ते भागयतात. पूण आतां हो नोव्हेंबर आयज तारीख जावन आसा 15 आनी पळयात हे कॅनलाची जी साफसफाई जावपाक जाय आसलेली ती कांय जाली ना आनी हे कॅनलाची तशीच आसा. हेजो खंय टेंडर जालो ना, ते खातीर हे कामूय स्टार्ट जावना. हेजो खरो काम जे आसा हे कॅनल निवळ करपाचें जे काम आसा ते ऑक्टोबर म्हयन्याक जावपाक जाय आनी एक डिसेंबर 15 तारीख जी उदक सोडटा ते पर्यंत उदक शेतकारांक पावपाक जाय. पूण अशें हांगा जावपाची शक्यता ना अशें दिसून येता. कारण हे पळयात हे कॅनल जे आसात हे निवळ करपाक एटलिस्ट 1 म्हयनो जाय आनी 1 म्हयनो पूण पावना हे कॅनल निवळ करपाक. आनी आतां पळयात
हे शेतकार जे आसात ते म्हणटात की आतां बेगीन बेगीन खंय टेंडर काडटले आनी काम जें आसा तें मेळटा अशें करतले. आमी पळयलें की गेल्या त्या वर्साक जे कॅनलाचें काम जें आसलेलें हे बेगीन बेगीन खंय तरी केलें, शॉर्टकट ताका पॅचीस मारल्यो, माती आनी सिमीट मिक्स करून मारलें. तशेंच बारीक बारीक जे गांवांनी जी कॅनलां वयतात, पाट वयतात तेय बी खंय तरी क्लीन केल्लें न कारणान थंय उदक वचना जाल्लें. मागीर तेजेय खंय तरी न्यूज जाल्यो आनी आतां पळयात सेम तशीच जी सेम आसा ते परत घडपाची शक्यता आसा. सो WRD मिनिस्टर जे सुभाष शिरोडकर आसा तेणी हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा, नाजाल्यार खंय तरी शेतकारांक हेचो त्रास सहन करपाक पडटलो. हो मेन कालवो आसा आनी ह्या कालव्यातल्यान कालवो म्हळ्यार कॅनल, ह्या कॅनलांतल्यान पुराय ह्या भागांनी सरासरी जे जे जाग्यांनी उदक पावता थंगा ह्या कॅनलांतल्यान उदक पुराय ह्या भागांनी पावता. सो आज तारीख आसा 15 नोव्हेंबर. सो ऑटोमॅटिकली मिड नोव्हेंबर जालो आनी म्हाका इन्फॉर्मेशन आसा त्या प्रमाणे डिसेंबराच्या 15 तारीख म्हणल्यार उदक रिलीज करपाक सोदताय गव्हर्मेंट, कारण शेतकऱ्यांक फुडें उदक पावपाक. पूण हांगचो स्थिती जर पळयली ही हेजें अजून कांयच कामूच स्टार्ट केलें ना. दोन्ही सायडी निवळ करपाचें या रिपेरिंग मेंटेनन्स भितरले गाळ काडपाचो हे कॅनलाचें कांयच येणी सगळें इनकम्प्लीट आसा. हांवें चौकशी केल्या त्या प्रमाणे डिव्हिजन 14 सुपरिटेंडंट इंजिनियर हांगा तुगेलो रावणफणार अजय कुडचडकर म्हणून नवोच हें जाला, पोस्टिंग जाला, ताका काल हांव भेटलो जाल्यार तेणें म्हाका सांगलें की आजुनूय टेंडरींग प्रोसेस जालो ना, सरकारान आजुनूय आमच्यो फायल्यो पुटअप केल्ल्यो त्यो पास केल्यो नाय अशें म्हाका रिजन दिलें. पूण हांव एक शेतकरी नात्यान आनी हांव पाणी वांटप 2-3 पाणी वांटप संस्थेचो हांव सेक्रेटरी आसा, चेअरमॅनूय आसा आनी ह्या भागांनी पुराय हांव फिरतना म्हाका अशें दिसता की सरकार निग्लिजन्सी करता. सरकार हें काम बेगोबेगी करपाक फाटीं फुडें कचरता. एक्चुअली हेजें काम ऑक्टोबरांत जावपाक जाय आसलें आनी ह्या म्हयन्याक फिनीश जावपाक जाय आशिल्लें आनी मागीर डिसेंबराक उदक सोडपाक जाय. सो हो कालवो हो कॅनल जर निवळ जालो ना जाल्यार मे बी म्हागे एक्सपिरियन्सा प्रमाणे म्हाका दिसता की उदक जानेवारी मेळटलें आनी जानेवारीन जर उदक मेळ्ळें गेलें जाल्यार हांगा मेन क्वेश्चन कितें जाता की शेतकऱ्यांक लेट उदक पावले कारणान शेतकरी लेट आपले काम मशागत करतात आनी लिवप लेट जाता. हांव शेतकाराच्या वाटेन खऱ्यांनीच एक अपेक्षा धरता की जी डेडलायन आसा ते डेडलायनीक तरी हो कॅनल निवळ जावन लोकांक सारकी उदक मेळटलें आनी ते उदका उद्देशीन जायती शेतकारी तेजेर डिपेंड आसात, तांकां वेळार हें उदक बरे भशेन मेळटलें ही म्हजी अपेक्षा. आनी हितूमध्ये प्रशांत बाबान सगळें सांगलें आसा. खऱ्यांनी तो एक शेतकार, शेताचें कितें दुखणें तें ताकाय खबर आसा आनी म्हाकाय खबर आसा. वेळार हे कॅनल निवळ करून तसो न्हू निवळ करून तितूंतल्यान सगळी काडून जी सफाई जाले उपरांत लोकांक उदक मेळपाक जाय हें म्हजी अपेक्षा आसा. आतां पळयलां की गेल्या त्या वर्साक कॅनल खंय तरी लेट जालें निवळ करप आनी जे बाकीचे जे बारीक बारीक कॅनल आसा थंय पर्यंत उदक पावना जालें कारण ते बी निवळ करून नासलेले. सो तेजे वयल्यान कितें मत की आनी पयलें की भरपूर जाग्यांनी कॅनलांनी मातये सकट सिमीट मिक्स करून मारलेलें. सो अशें काम जाता ते तुमचें कितें मत आसा हेजे वयल्यान? तेंच जें काम करता तें स्टँडर्ड जावपाक जाय हें आमची अपेक्षा जावन आसा आनी जे कामाचो पद्दतीन तें काम जावपाक जाय ती पद्दत घाई केलें म्हणून जायना. तेका लागून सरकाराक एक विनंती WRDच्या मिनिस्टरा लागीं आमची जाता तितले बेगीन हो टेंडर फ्लोट करून काम वेवस्थीत जावपाचें आनी शेतकऱ्याक बरें उदक मेळपाचें आनी निवळ उदक मेळपाक जाय. वास्कोच्या मांगोर वाठारांत आसलोल्या आनी गोंयच्या पयल्या गुरुद्वारांत व्हडे बोगतीन आनी दोबाज्यान गुरू नानक जयंती समारंभली. ह्या दोबाज्यांत सीख समुदायाचे आनी त्या वाठारांतलो लोक उरपोजींनी जमलो आनी गुरू नानक देवाक तांच्या 85 पोनास आनी 5 जल्माचो वर्साच्या निमितान मान दिलो. मागणे आनी किर्तनां आनी परंपरीक लांगार करून ह्या दोबाज्याक निमितान एकवटाचें आनी भावार्थाचें मन घडयलें. ह्या समयार गुरुद्वाराक नेटान ताका सोबीत रूप दिलें आनी गुरू नानकाच्या शिकवणेचेर भर दिलो. सगळ्यांत पयलीं समेस्त गोंयकारांक आमच्या खास करून सीख भावांक गुरू नानक जयंती प्रकाश पर्वाची हार्दिक शुभेच्छा. आमी वर्सा ह्या गुरुद्वारान आमी आमचे आर्गां ओंपपाक येता कित्याक हो गोंयांतलो सगळ्यांत व्हडलो गुरुद्वारा, सगळ्यांत ओल्डस्ट गुरुद्वारा आनी आज आमी
गुरुनानक साहेबांची 550th जयंती मनयतात आनी खरेंच बरें दिसता कित्याक सगळ्या धर्माचे सगळ्या जातीचे सगळे लोक ह्या हातूंत भायर पडपाक येतात आनी हांगा जो लंगर जाता सेवाय ऑफर करता आनी म्हणजे लंगरात पार्टिसिपेटूय जाता खूब पयल्या आसले भरपूर लोक भायर आसा ऑल ओवर गोवा जे हांगा आयिल्ले आसा सो तांची जी ताचो कॉन्सेप्ट आसा सेवा आनी सगळें तांच्या व्हडल्यांतलो व्हडलो मनीस सुद्दां खंयचीच सेवा करपाक फाटीं सरना आनी हे व्हडल्या सगळ्या गुरुद्वारांनी पळयलां जावं ते गोल्डन टेंपल जावं ते खंयच्याय गुरुद्वारांत व्हडल्यांतलो व्हडलो मनीस सुद्दां दारांतले ल्हान काम करता आनी म्हाका दिसता दॅट इज द बेसीक कॉन्सेप्ट जो आमचो ह्युमॅनिटीचो आसा तो खंयचेच काम ल्हान आनी खंयचेच काम करपाक मनशान फाटीं सरचें न्ही आपलें बरें काम करपाक फाटीं उरचें न्ही हो मुद्दा ह्या सगळ्या सगळ्या लोकांक ह्या प्रकाश वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। आज गुरु नानक देव जी का 555th बर्थ एनिवर्सरी है। गुरु नानक देव जी सिखों के पहले गुरु हैं जो उनके मानवता के लिए सब इक्वल उन्होंने माना है सबको, मतलब कोई धर्म जात पात सबसे निकाला है, लेडीज़ को बराबर मान सत्कार दिया है। उनका सिंपल मतलब मानवता के लिए सबके लिए बराबरता का आदेश है। किरत करो, नाम जपो, वंड छको। सबसे पहले मतलब अपना 10 नावों का मतलब अपने हाथ से पूरा किरत करने का मतलब काम करने का, दूसरा नाम जपने का भगवान का नाम लेने के लिए, और तीसरा वंड छको, सब मतलब जो भी आपने कमाया सबके लिए बराबर बांट के सबको दो। यही गुरु नानक देव जी के मेन सिद्धांत है। ये वास्को गुरुद्वारा जो है 1968 में जो थोड़े सिख आए इधर नेवी से, आर्मी से, MES सब ने मिल के इधर गुरुद्वारा बनाया, तो सब लोग मिल के इधर इसके बाद में दूसरे गुरुद्वारे बेतिन में बना, तो सब लोग अभी जो सिख लोग हैं इधर ही ज़्यादा करके आते हैं, और भी हमारे हिंदू धर्म के, सिंधी धर्म के सब लोग गुरु नानक देव जी को बहुत रिस्पेक्ट देते हैं। आज का दिन हमारे सिख धर्म के लिए सबसे बड़ा बहुत ही वो है। आज के दिन गुरु नानक देव जी जो हमारे जिनका गुरुपर्व मनाया जा रहा है सारे पृथ्वी जंत में, उनकी उसमें मना रहे हैं हम। और गुरुद्वारा साहब में हमें सेवा करके किसी से भेदभाव नहीं रखते, हम सबको एक नज़र से जैसे हमारे गुरु नानक पातशाह जी ने चलाया है उसी तरह हम चल रहे हैं। सबको हम जो भी गुरुद्वारा साहब में आता है सबको 13 तोल के बराबर में चल रहा है। शिरोडा यूथ क्लबान कार्मोना स्पोर्ट्स क्लबाचेर टाय ब्रेकराक उद्देशी 7-5 गोल मारून जैत जोडले। 3rd डिव्हिजनाचो हो खेळ बिरेस्तारा दीस फातोड्डा डॉन बॉस्को ओरातोळाच्या मैदानार जालो। In an intense 3rd division playoff match, Shiroda Youth Club and Carmona SC were level at 3-3 at full time. For Carmona SC, Ronan Ferrao, Crispin Estebiro, and Landon Mendonça found the net, while Shiroda Youth Club saw goals from Jonathan De Costa, who scored twice, and Royston Bass. The match proceeded to a tiebreaker, where Shiroda Youth Club ultimately emerged victorious. Inacio for Herald TV. गिर्दोली क्लबान घडोवन हाडलेल्या 18व्या ऑल गोवा गिर्दोली पंचायत कपाच्या खेळांत पॅरिस यूथ नुवे क्लबान युनायटेड स्पोर्ट्स क्लब सेरावलीचेर 1-0 गोल मारून क्वॉर्टर फायनलींत प्रवेश केलो। हो खेळ बिरेस्तारा दीस चांदोर चर्च स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सांत जालो। In the 18th All Goa Girdolim Panchayat Cup,
The match started with United Sports Club Serolim dominating proceedings right from the word go. Nuvem defended in numbers and had to thank their goalkeeper for keeping a clean slate in the first half, whereas Serolim had themselves to blame for not converting the many chances that they created in the first session. Both teams headed into the breather with the scores reading 0-0. In the 45th minute, Rostin Barreto took a shot from distance which left the Serolim keeper stranded and straight into the back of the net to make it 1-0 in favor of Nuvem. Serolim tried their best to restore parity but failed. Nayab Khan of USC, Serolim was awarded the player of the match. Inacio for Herald TV. आयच्या खबरांपत्र इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरांपत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.